Names of the freedom fighters, all the names from home department, no? 302 people here. This is the MP taker. Take that. Here we'll have one small Bharat Mata Mandir, where was passed. And then open असते भारत माताची मूर्ती हे असते आणि ओपन असते सगळे खांब असतात ते साइड आहे त्या साइड and this is convenience facility washroom for the people who are coming here. This is only for gents and ladies. Public toilet. Parking yes. This is full parking and this is parking. This is to come through point actually 0.9 hectare आमचे full area development कसा. But I think we are consumed around 70% or 80%. This is our extra. So then you will start करना झालं foundation. I think 2 years back. 2 years. Foundation stone is 15th August we had put the foundation. Yeah, January 20 expected time to complete. We have actually tended then on small approval of this is around already around 10. This is Bye. I think the next one is here only, Maharashtra Sindhudurg, far away. Rest all are 30 meters, this is 45 meters. The one in Maharashtra is also 30 meters. I know, but I think it is 45. One more is there. Yeah. But this, in Goa, this is the biggest, tallest, highest. केदार बाब आज तुम्ही पत्रादेवी आयल्यात एकंदर खंय मेरेन काम चाललें आनी केन्ना मेरेन कंप्लीट जातलें? आयज आमी पत्रादेवी हांगा हुतात्मा स्मारक हेजें इन्स्पेक्शन करपाक आयिल्ले. म्हजे मित्र आनी तशेंच कोलीग प्रवीण आल्लेकर हेणें 4-5 दीस पयलीं म्हाका सांगलेलें की एज GSIDC वायस चेअरपर्सन चेअरमॅन येवन मातशें बेगीनतले बेगीन हें काम कंप्लीट जावंक जाय म्हणून आनी हें काम मातशें स्लो आसा म्हणून. सो मी एडवान्स सोमतें MD कडेन उलयलें
कन्सल्टंट सगळ्यां कडेन अपॉइंटमेंट घेवन एक 2-3 दीस पयलीं आमी दिल्ली असल्या कारणान ते दिसा करूंक मेळूंक ना. पूण आयज आमी प्रत्यक्षान हांव आनी म्हजे मित्र प्रवीण बाब हांगा आयल्या अलॉंग वीथ ऑल द कन्सल्टंट आनी GSIDC आमचो जे काम पळयतात पळय ते. सो आमी तेंचे कडेन जाणा घेवंक सोदताले की अप्रॉक्सिमेटली हाका कितलो टायम लागतलो. सो तेंका डिसेंबर पर्यंत हें कंप्लीट जावपाक जाय म्हणून म्हाका दिसता डिसेंबराचे पयलीं जाता इतले आमी ट्राय करतले कंप्लीट करपाक, कित्याक हांगा एडिशनल एक 4 crores हेजो आनी एडिशनल एक्सपेंडिचर तांकां लागतलो आनी तेजें अप्रुवल कोड ऑफ कंडक्ट आसल्या कारणान ते मातशे फुडें गेले. सो आतां एडवान्स हांव MD कडेन आनी ऑनरेबल CM जे चेअरमॅन आसा हेंचे कडेन उलोवन बेगींतल्या बेगीन एडिशनल तांकां जो 4 crores हें आसा तेजे कडेन डिस्कस करून बेगींतल्या बेगीन हें अप्रुवल दिवया, जे करून डिसेंबरा पयलीं तरी हें कंप्लीट जावंक जाय. हांव आतां म्हज्या मित्राक सांगतालो की 19 डिसेंबर एवरी इयर हांव धाकटो आसतना म्हजो आजो आनी आजी, माय ग्रँडफादर एंड माय ग्रँडमदर बोथ आर फ्रिडम फायटर्स, आनी हांव म्हाज्या आज्या वांगडा हांगा सदांच पयलीं धाकटो आसतना येतालो म्हणून. आमकां इमोशनल टच आसा हांगा सगळ्या गोंयकारांक, हांगा इमोशनल हेजो खूब वॅल्यू आसा. सो ताका लागून हें बेगींतले बेगीन जावन हे बऱ्या तरेन हेजी उक्तावण जावचें. तशेंच आतां म्हाका कळून आयलें की आमच्या गोंयच्या सगळ्याकून व्हडलो फ्लॅग पोस्ट जो आसा तो हांगा आसा, जवळ जवळ 45 meters हायट आसा म्हणटात तेजी. सो होय बेगींतल्या बेगीन हांगा आमचो भारताचो फ्लॅग जो आसा हो हांगा होस्ट जावचो हें आमच्या सगळ्यांचें मत आसा. आमी जाता तितल्या बेगीन हें कंप्लीट करूंक ट्राय करतले. आतां हें आमचें हांगा इन्स्पेक्शन जातकूच परतें GSIDC ऑफिसान वचून कितें कितें हांकां कठिनाई येता, कितें ऑब्स्टिकल आसा जाल्यार हेजेरूय आमी सुटका काडटले. आनी हांव अश्योर करता आमगे प्रवीण बाबा की बेगींतल्या बेगीन हेजें काम कंप्लीट करून बाबा हाचो टायम पिरियड केन्ना कंप्लिशन आसलो? कंप्लिशनाचो तेच हांव तेजे कडेन डिस्कस करतालो. मागीर डिसेंबर जावंक जाय म्हणटात ते कंप्लीट, पण तांकां 4 crores एडिशनल एक्सपेंडिचर हांगा आनीक लागतलो. सो हे दोनूय गोश्टी आहा त्यो हांव वचून ऑनरेबल CM आनी आमचे MD आसा फुडल्या आनी 1 वर्ष 2 वर्षान तरी जातले ना, डिसेंबरा भितर जावंक जाय तें. 19 डिसेंबर तेंच्यांनी अश्युरन्स आमकां दिलेलें आसा. पूण हांव परतो म्हणजे वचून MD कडेन उलोवन CM कडेन उलोवन परतो प्रवीण बाबाक हेजे बद्दल कळयता. पूण तुमी सांगला तशें बेगींतल्या बेगीन हें काम कंप्लीट जावंक जाय, कित्याक सगळ्यांक हो एक आमचे फ्रिडम फायटर्स जेंच्यांनी आमचें गोंय आमकां फ्रिडम दिलेली आसा तांचो हुतात्मा स्मारक म्हणटा, आनी हें बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट जावचें अशें म्हाजेंय मत आसा, म्हजे मित्र प्रवीणाचें मत आसा आनी सगळे गोंयकारांचें. एकंदरीत तुम्ही जो सर्वे केला तातूंत तुमकां अशें दिसता की येता त्या डिसेंबरान कंप्लिटेशन जातलें म्हणून? ज्या तरेन पावस पडटलो आतां कित्याक सुरवात आसा, म्हाका दिसता मेजर काम कन्स्ट्रक्शन अशें कांय ना. हांगा उलयतना म्हाका हें की चडशें ग्रेनायट लेयिंग म्हणजे नवें कन्स्ट्रक्शन जावपाचें कांय ना. ग्रेनायट बीन आसा न्ही तें फास्ट जातलें काम, कित्याक आतां सुद्दां तेंच्यांनी हाडून तें पॉलिश बिलीश कितें करपाचें आसा तें पावसान चालू आसतनाय करूंक मेळटलें तांकां. तें कटींग बिटींग कितें आसतात तेंचें तें, आनी तुरंत पावस गेलो काय ना काय तें तांकां फिक्स करूंक मेळटलें अशें म्हाका दिसता. सर हे जे सेक्युरिटी आसतले किंवा ते काम करपाक जे आसता तांकां रावपाच्या खातीर किंवा तेंच्या खातीर बसपाक प्रोविजन ते कितें प्रोविजन आहा? कन्सल्टंट कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की ते आसचे अशें कितें आहा सर आसा सर? आतां कितें ना दिसता. सिक्युरिटी कॅबिन जावन कोण कॅरटेकर आसतले म्हणटात ते तांकां लागून कितें प्रोविजन आसा, कित्याक टॉयलेट्स बीन ते आसा. टॉयलेट आसा पूण जे ते बसलेले टॉयलेट्स दे वॉन्ट टू नो वेदर देर इज एडिशनल रेस्टिंग रूम, यू नो सम सिक्युरिटी कॅबिन तुम्ही आयज विजीट केले. आयज पत्रादेवी स्मारक जे आयज आमी हांगासर कारण खूब तेंप जालो हें काम हांगा चालू आसा, पण तेजी कारणीत कितें काम चालू फुडें कितें आहा तेका लागून आयज आमचो GSIDCचो आमचो केदार नायक हो म्हजो बेस्ट मित्र, आयज ताका हांवें सांगलें कितें तूं मातसो येवन आमी दोगूय मेळोन तें इन्स्पेक्शन करया आनी जाता तितलें बेगीन जें काम कित्याक लास्ट इयर जें आमकां CMन उतर दिल्लें कितें ऑगस्ट पासून हे 15 ऑगस्ट पासून हे जाता तितलें कंप्लीट करून दितलो म्हणून म्हाका दिसनासलें कितें हें जातलें अशें म्हणून हांवें म्हटलें तूं येवन कारणीत पयल्या बरें इन्स्पेक्शन केल्या मागीर आयज हांगासर येयल्यार कळ्ळें कितें कारणीत हेजें काम मातशें फुडें वयतलें जाल्यार कित्याक जी गोश्ट बरी आसा बरें करता हें जाल्यार तें मातशें फुडें वचोनूय कांय प्रॉब्लम ना, पूण बरी आमकां हें मेळटलें
ताका लागून हे जाता इतले फास्ट तेंच्यांनी घेतलेले आसा आनी आतां तेंचो थोडो आनी कॉस्टूय तेंचो वाडलेलो आसा. पयलींचो कॉस्ट कित्याक कितलो भैया पयलींचो कॉस्ट 10 CR आणि 4 CR वाढ 4 CR तेजे वाडलेले आसा. कित्याक हे सगळ्यान म्हाका दिसता गोंयान नंबर 1 आसतलें हांगासर आनी अशें गोंयान हांगासर पेसरूत स्मारक आसचें ना. आनी अशेंच केदाराचें काम आसचें कितें जाता इतलें तेणें मातसो इंट्रस्ट घेवन हें जाता इतलें बेग्यान हें आमचें काम करून दिवचें. कित्याक जें पळय काम आसा तें हे खूब तेंप जाल्लो हे रखडलेलें आहा. ताका लागून हे आतां आनी फुडें रखडचें न्हू आनी जाता इतलें फास्ट हे जावन आमकां हे परत आमच्या पेडण्याक लागून कितें तरी हे न्यू आमकां हे स्मारक हे मेळटलें. भाई जे स्मारक पेडण्यान मेन हेचेर जाता आणि हाचो फायदो पेडण्यातल्या युवकांक कितें जातलो? जातलें कित्याक हांगासर केन्नाय जॉब पासून कितें आसा जाल्यार ते जॉब आमच्या प्रायोरिटीन आमच्या पेडणेकारांकूच मेळटा. भाई आनी एक प्रश्न करता, आता तुम्ही 3 वर्सां जाले तुमकां आतां आणि तुम्ही आयल्या उपरांत हो काम नेटान चल्ला हय. स्मारकाचो. हेच्या पयलीं कित्याक जावंक ना? हेज्या पयलीं कित्याक जावना ते तुमकां खबर आसतलें ते हांव कांय सांगचो ना. जितलें म्हाजे कडेन जाता पळय तितलें हांव घडोवन दितालो आनी जो पळय आयज म्हाका आमकां बऱ्यान बरो आमकां डायनॅमीक हो CM मेळ्ळो आनी आमकां बरो पाठिंबा दिता आनी जाता तितली फास्ट आमची कामां करून दिता. तशेंच आयज आमी सगळे MLA तशें मिनिस्टर आमी खंयसरूच कमी पडोंक दिना आनी जाता तितली फास्ट आमी कामां करून दिता. म्हणजे प्रवीण आर्लेकरच जाय आसलो स्मारक फुडें व्हरपा खातीर अशें? ना ते तुमी विचार करचो. म्हाका त्या बद्दल कांय कमेंट्स दिवपाची हें ना. आनी कितें आहा पळय तें काम हांव म्हाजें फकत काम करून दिवपाचें. जे फुडें कितें आहा पळय ते लोकांनी विचार करपाचो. येस थँक्यू.